बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 16 तारीख, दीस शुक्रार, हप्तो सद्याकाळाचो 19वो हप्तो. आमी हंगेरीचो सान स्टीवन हाचे कुशेचें स्मरण करता. तर आतां आयचो वांजेल वाचया, त्या उपरांत नियाळ करूंक मुखार सरया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळ थोडे परिसेवू जेजू सरशी येवन ताका पारकुंच्या इराद्यान अशें सवाल करीक लागले. खंयच्याय कारणा खातीर एका मनशान आपल्या बायलेक सोडयत गे. जेजून तांकां जाप दिली. आरंभातावन तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय गे. आनी ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायले लागीं एकवटतलो. ती दोगांय एक जीव जातली. देखून ह्या फुडां ती दोगांनी बगार एकच. त्या पासत देवान जोडिलां, कितें मनीस मडिना जावं. ते ताका म्हणाले. तशें जाल्यार एका दादल्यान वेगळ्या सारेची एक चीट बरोवन आपल्या बायलेक सोडयत म्हणून मोइजेच्या कायद्या परगवणी दिल्ली कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, वय तुमी तुमचेच कुशेन देखून मोइजेन तुमच्या बायलांक सोडूंक तुमकां रजा दिल्ली. पूण आरंभातावन अशें नातलें. हांव तुमकां सांगता, जो कोण व्याभिचाराच्या एकच एक कारणा शिवाय आपल्या बायलेक सोडता आनी दुसरे कडेन लग्न जाता तो प्रद्वार आदारता. ताका सीस म्हणाले, दादल्या आनी बायदल्या मदली गजाल अशी जाल्यार काजर जायनातलेंच बरें. ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, हें उतर सकटांकी मानून घेशनांत. जांकां तें देणें म्हणलें तें मात्र ते घेतात. आसात थोडे हिजडे जल्मांत हावन. अशें थोड्या मनशांक हिजडे केल्यात आनी थोड्या निसर्गींच्या राजा पसत आपणाक हिजडे करून घेतल्यात. जो कोण हें उतर मानून घेवंक शकता तो तें घेवं. देवाचें उदर हें वखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, आयचे वांजेल आमकां लग्न जिविताच्या बेसाचो महत्व विशयंत शिकोवन दिता. तशेंच अकरेच्या वळींत संपूर्ण रितीन लग्न नासतना सोमयाचो पाटलाव करच्या विशयंत सिसपणा विशयंती आमकां आयचो वांजेल शिकोवन दिता. 2 बेस, काजारी बेस वा रिलिजियस बेस वा याजकी बेस वा धर्म भयणीचो बेस, हे दोनी देवाचे आपोवणी. आनी ह्या आपोवण्यांक ताचीच म्हणली जबाबदार आसा, तिरासाण आसा, विश्वासपण आसा. एक दादलो आनी बायल काजरी संस्कारांत एक जातात. आनी आयचो वांजेल म्हणटा, प्रारंभातावनूच तें देवाचें योजन जावन आसलें. दादल्या आनी बायल्यान सांगात जय आनी कुटुंब वा लग्नाचो बेस, पयलो बेस वा पयलो सक्रामेंत देवान घडोवल्लो. देवाचें योजन तें. देखून जायते फावटी आमी सांगचें आसा, सामान्य जावन मॅरेजस आर मेड इन हेवन म्हणून. काजारां वा
लग्न असो बेस आनी एकवटो सर्गार निश्चित जाता म्हणून. असो अर्थ कितें? सर्गार कोण आसा? देव आसा. असो अर्थ देवाचें योजन म्हज्या जिवितांत, तुज्या जिवितांत एक बेस. आनी क्रिस्तांव समर्थे प्रमाणे हर एक बेस देवाचें आपोणें. आनी लग्न जिविताक आमकां देवान आपयलां तर हो बेसाचो महत्व आमी समजून घेवंक जाय आनी ह्या बेसाचो तिरासनान आमी जिवंक जाय. आनी आमकां मोड जाय जाल्या बरी खंडीत मनशाची उर्बा, मनशाची भावना, सिंतिमेंतां तात्कालीक. तो पयलो मोग आख्रेक म्हणसर आसना. कितें आसता म्हळ्यार आमचो निर्धार. मोग जावन आसा नीज मोग आमचो निर्धार. लव इज अ कमिटमेंट अँड चॉयस. सेंटिमेंटां एक मनशाची प्रवृत्ती आनी देवानच दिल्ली. आमकां आकर्शण भोगता एका मनशा थंय वो मोगाचो प्रारंभ, पूण मोगाचो निरंतरता आनी शिखर आनी उन्नती विंचोवण्यांत आसा, तिरासाण्यांत आसा, सक्रिफिसांत आसा, बोगसाण्यांत आसा, सोडदोड्यांत आसा. आनी आज देवाचें उतर आमकां सांगता ह्या बेसांत आमी रिगोवन ताची पवित्रकाय सांबाळून आनी आख्रेक म्हणसर हो बेस पाळोवंक आमकां देवान आपयला. पिर्नागोंजी म्हणलें एक गाद आसा तुळूंत. तशें आमच्या बेसांत आमी खेळूंक जायना. तशेंच आयच्या वांजेलाचो दुसरो भाग सीस म्हणटात अशें जाल्यार काजर जायनासा रावचेंच बरेंच म्हणून. आनी जेजू तांकां म्हणटा अमकारपणाचें निश्कळपणाचें जिवीत देवाचें एक देणें. कोणाक तें दिलां तांणी तें स्विकार करून जियेचय. तांचोय जबाबदारी आसा. निश्कळपण जिवीत जिवोवचें एक सुलाबायचें काम न्ही. तांतूय पवित्रता सांबाळूंक मस्त कश्ट आसात. आनी हें पंत आव्हान. आनी जायते फावटी लायक भावांनी थोडे फावटी म्हणचें आसा धर्मीक जिवीत पळोवन तुमचें जिवीत भोव इजी, तुमच्या जिवितांत कांय कश्ट नात म्हणून. तशेंच थोडे फावटी हें आसा की भावान धर्म भयण्यांनी वा धर्मिकांनी कुटुंबाचें जिवीत पळोवन आनी आमी थोडे फावटी चिंतचेंय आसा लायकांचें जिवीत सुलाभ म्हणून. हर एक जिविताक ताचेच एडवांटेज म्हणल्यार आसात आनी हर एक जिविताक ताचेच जबाबदारी आसात आनी चॅलेंज आसात. कोणाचें जिवीत इजी ना, कोणाचें जिवीत कश्टी ना. तें कशें आमी स्विकार करून मुखार व्हरून येता ताचेर वंदून आसता. आनी ह्या जिवीत सक्रामेंत जावन आसात. आनी ह्या सक्रामेंता वयर केदळ सक्रामेंत देवान घडल्यात ताचेर देवाची कृपा आसा आनी बेसांव आसात. केदळ आमी तिरासायनेन तें जिवीत आमी सारूंक शकता आनी प्रयत्न करता. देव भरपूर रितीन आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या धर्मीक जिविताचेर, आमच्या आजाकांचेर, आमच्या धर्मभणीचेर बेसांव घालता. देव आमकां सोंसूंक जावचें कुरीस मात दिता. सोंसूंक जायनातलें, ओवूंक जायनातलें कुरीस तो दिना. आनी जिविताचो शेवट जावन आसा संतोश. आनी देव आमचे तावन संतोश भरीत जिवीत अपेक्षा करता. आनी संतोश भरीत जिवीत अपेक्षा करता तर खंडीत आमकां ओवूंक जायनातले कश्ट तो खंडीत दिना. तो आमकां दिता तर थोडे कश्ट आमकां ताची कृपाय तो दितलो. आमची बेस सुमयाक समर्पिया. मोगळा बापा,
जर तर तुवें म्हाका लग्ना जिविताक आपयला तर म्हज्या कुटुंबाचेर विशेश रितीन बेसाव घाल आनी ह्या जिवितान स्थिरासाण विश्वासपण सांबाळूंक जाय जाल्यार कृपा दी. आनी सर ह्या जग आनी धर्मीक भाव भयणीक तांच्या बेसांत पवित्रपण सांबाळूंक कृपा दी. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या देवाच्या उतराची जावाबो किर्तनाच्या पुस्तकांतले न्ही, सडताव किर्तन आमी मागताव, पूण आयचे इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले. आनी थंयसर देवाची सोडवण, देवतावन मेळचें रक्षण इजाया प्रवादी वर्णिता आनी ताका अर्गां स्तुती दिवंक तो आपोवणें दिता. तर हीं उतरां आमचीं कर्ण आतां आमी मागया. श्लोक. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. आपले देवूस मुजो तारोक, ताका जर पातयेन म्हाका भिरांत दिसना. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बोळ, तसो म्हज्या किर्तनाचें मोड, वय तसो म्हजो सिरवंदार. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. सिरवणीचें जरींतलें संतोसान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्पराक गितां गाया, ताचें नांव हरसिया. सक्कड परजांक ताची विजमितां कळीत करा, ताचें नांव श्रेश्ठ म्हणून परगट करा. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. सर्वेस्पराक गितां गाया, कित्याक ताणें केल्यान महत् कार्यां. शेकान शेक प्रितुमेचेर तीं कळीत करा, गजया. सियोनाच्या निवासियानो, आनंदाचे उल्हास सोडा, कित्याक इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें करूस व्हरतो. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसाव. दिसपडतें वाचपाचेर नियाळ, किर्तनां, सांताची जिणी, त्या दिसाची प्रामुख्यता, मात्र न्ही नोवेना, मागणी, तेर्स सक्कड आटापता. आनी ह्या बायबल डायरेक आमी पेज स्पॉन्सर घेता. तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी, काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी वा देवादीन जाल्ल्याचो उडास काडून तुमी त्या दिसाची पेज स्पॉन्सर करी येता. आमी ती नांवां बायबल डायरेर छापता. मात्र न्ही तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आमी तुमकां बायबल डायरी धाडून दिता. जे कोणे येदोळू बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर केल्या तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी की जायत्यांनी आमचे संगी हात मेळयचे म्हणून आमी तुमचे लागीं विनंती करता. कित्याक म्हळ्यार हे बायबल डायरी पेज स्पॉन्सर करचे मुखांतर आमी दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकप दिता. जे कितें तुमी स्पॉन्सर करतना तुमचे पयशे आसात ते ह्या बऱ्या कामाक आमी धाडटा. ते देखून तुमची नांवां बेगीनच आमकां धाडून दिया. म्हज्या वॉट्सॅपार खंयची डेट जाय त्या दिसा कसलें सेलिब्रेशन आसा, बर्थडे की वेडिंग एनिवर्सरी की म्हणून, आनी उपरांत तुमचो एड्रेस आमकां धाडून दिलो जाल्यार आमी ती नांवां छापतले. मात्र न्ही तुमकां बायबल डायरी मागीर धाडून दितले. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आयसो नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब विजय डिकोस्टा हांकां देव बरें करूं म्हणटा. सांगताच जे कोण आज जल्मदिवस आचरण करतात तांचो उडास काडटा. प्रत्येक जावन अश्विना पिंटो मुंबयतावन, जेड कुलासो गोंयां आतां अबुधाबीतावन, रोशना डिसोजा देरेबायल मंगळूरतावन आतां USAंत आसा. तुमकां सुमेस्तां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच मारिया आनी सानू लुवीस दुबयतावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबाजिवीत नंदन जावं दी म्हण आमचें मागणें. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, खरमिलीत याजक,
म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. परत मेळया मोग आसूं.